कुटुंबिक जाऊन जमल्या मी घरा देवाच्या उंडो वाईन रूपांतर करून कुडीन क्रिस्ताच्या भक्तीनोर बेलायल्या मी जेवणाक सोम्याच्या सोम्याचे जोतये कोटा बांधन मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दिता समाधान सोम्याचे मर जीविता जीवन परवशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, धर्मदूत अपोस्तल भारताचो अपोस्तल म्हणून नांव वाडुल्लो सांत तोमासाची दबाजीक परब आज आमी संभ्रमता. सोमी जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू नीज देव म्हजो देव म्हणून वळखून पातयेवन नमस्कार करून आराधन केल्लो हो सांत तोमास भारताक येवन सोम्याची सुवार्ता प्रगट करून मार्तीरपणाचें मरण पावलो. ताच्या भावार्था वरवीं आज आमकां सर्वांक सोमी जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार म्हूण वळखोवचें, पातयेवचें आनी तोच भावार्थ लाभला. ह्या संभ्रमीक मिसा वेळार सोमी जेजू खरो देव, म्हजो देव, आमचो देव म्हणून परत वळखून घेवया, ताका आराधन करया, देवाची स्तुती आमी गावया, ताची महिमा आमी गावया. सांगातास ह्या मिसांत फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी उगडासाक हाडया, देवा लागचें बोगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर्पदुदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत बगेवन सुद्दां संकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करतून प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत.
महिमा देवाकून सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वद्वेता देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची ठाकूर कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलो संपवीत एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा भगवंत धर्मदूता तोमासाचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे तुझ्या पुताची शिकोवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बाबार्था आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तुमचो आमचो बाबार्थ सांबाळ अशें भगवंत तोमासा बराबर जेजूक आमचो समी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां करपा दी आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनात आमेन. सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, अशें आसता परधर्माचे तुमी ह्या फुडा परकी न्हय परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परचे सवे सहनागरीक देवाच्या घराण्याचे सांदे धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यांत. जेजू क्रिस्तस ह्या बंदपाचो मुल्या फातर सगळे बांदप ताचेर उबें रावून वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळिल्ल्या तुमकांय हेरां सांगता पवित्र आत्मो देवाचें मंदीरशें बांदूंक हाडता. देवाचें उतार हे देवाचे वडोपकार. सगळ्या संसारार वसा शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संसारार वसा शुभ वार्ता प्रगट करा. सर्वेस्पराक वाकणा सर्व लोकांनो ताका नावाडा सर्व जनांगानो. सगळ्या संसारात वसा शुभ वार्ता प्रगट करा. आमचे ते बळवंत आनी दृढता सोमोग सासनाक विश्वासी आमचो सर्वेस्पो. सगळ्या संसारात वसा शुभ वार्ता
प्रगट करा. सगळ्या संसारार वचोन शुभ वार्ता प्रगट करा. धर्मदुताच्या कृत्या पुस्तकांतले वसप. पेद्रू एका दिसान सेजारायाक वचून पावलो. कर्नेल आपयल्या सैर्यां आनी लक्षिल्ल्या इश्ट सांगाता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतास कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडोवन पांयां पडलो. पळोवन पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांव एक मनीस. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय 12 जण जमो जाल्ले ताका मेळ्ळे. तांकां ताणें सांगलें, एक जुदेवान हेर जातींच्यांक भेट दिवची वा तांचे सांगाता बरसोवचें तें आपले समर्थीक विरोध म्हूण तुमी जाणात. पूण कोणूच मनशाक हांवें भस्ट वा अशुद्ध म्हणसो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन दिलां. त्या पासत तुमी म्हाका आपोवंक धाडलेल्या वेळार फाटीं फुडें करिनासता हांव आयलां. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां, तुमी म्हाका आपयलोलो कित्याक? कर्नेलान जाप दिली, 3 दिसां आदीं ह्याच वेळार हांव म्हज्या घरांत दनपारां 3 वरां जातलें त्या मगण्यार आसुल्लो. तेदवां जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणूंक लागलो, कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो ताणें उगडास दवरला. आतां जोप्पाक जण धाड आनी सिमांव म्हणटात त्या पेद्रूक आपोवन हाड. दर्या सरशीं वस्तीकर नासलेल्या सिमांव नांवाच्या एक चामाराच्या घरा तो बिडार करून आसा. देखून हांवें तक्षण तुका आपोवंक धाडलो आनी आतां तूं आयलोलो उपकार जालो. आतां तर सोम्यान तुका फरमायलां त्या प्रमाणें तूं कितें सांगताय तें सक्कड आयकूंक आमी सोमेस्त देवा होजीर हजर आसांव. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवाक होगळी कोसार्या. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवाक होगळी कोसार्या. गितां गावोवी सोम्याक नावाड्या किनारी वाजोन ताका वर्णिया. ताची संस्कृत्या आमी नियाळ्या. ताचे बरेपण आमी वाकल्या. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवाक होगळी कोसार्या. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नांवाक होगळी कोसार्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयलेल्या वेळार तांचे संगता नातलोलो.
आमी सोमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें, पूण तोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले किळयांचे गुर्त हांवें देखल्याक खरीत, आनी त्या किळयांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्याक खरीत, हांव सतमानसो ना. 8 दीस उतारले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे संगता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय मूं? पळयनासता सतमानलेले कितले भागी. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाकनी तुका क्रिस्ता. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. जेजू सोमी, जेजू देव. माय लॉर्ड अँड माय गॉड. सोमी जेजू जीवन जाल्या उपरांत जेजू सोमी, तशेंच जेजू देव म्हूण वळखलो, पातयेल्लो, त्याच देवाक आराधन केल्लो संवसारांतलो पयलो व्यक्ती, पयलो मनीस, पयलो शिस, पयलो आपोस्तल, धर्मदूत सांत तोमास. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, जेजू जीवन जाल्या उपरांत सोमयाक म्हजो देव म्हूण वळखल्या ह्या शिसाक पयलो शिस जावन, पयलो आपोस्तल जावन जेजूकूच देव म्हूण वळखलो, हाका डाउटिंग थॉमस, दुबावी थॉमस म्हणून आपोवचें विपारी आसाचें. जेजू पुनर्जीवन जाला ही खबर 11 जाणां शिसांकी मेळिल्ली. 11 जण शिसी पातयोंक नातले. 11 जाणां शिसां थंय दुबाव आसलो. पूण सांत थॉमासाक मात्र आमी दुबावी थॉमस म्हणून एक बिल्लो दिला. दुबावी मनीस दुसरे दुसरे आसात. दुबाव वेगवेगळे रितीचे आसात. काजारी दादल्याक ताच्या पत्नीचेर दुबाव आसल्यार तो दुबावी जाता. काजारी स्त्रियेक ताच्या घोवाचेर पतीचेर दुबाव आसल्यार ती दुबावी स्त्री जाता. घोव बायलांच्या ह्या दुबावाक, तशेंच सांत थॉमासाक आसल्या त्या दुबावाक दीस रात फरक आसा. एक दुबावी दादलो ताचेर, ताच्या बायलेचेर दुबाव करता आसतना ती स्त्री कितली सती जावं दी, कितली विश्वासी जावं दी, कितली प्रामाणीकपण जावं दी, त्या स्त्रिये तें सत, तें प्रामाणीकपण, तें विश्वासीपण त्या दादल्याक दिसना.
एक स्त्री दुबावी जाल्यार तासो तिचो दादलो कितलोय सत्य जावं दी, कितलोय प्रामाणीक जावं दी, कितलोय मोगाळ जावं दी, ताचें बरेंपण, ताचो मोग, ताचो सॅक्रिफायस ह्या स्त्रियेक दिसना. देखून कोणायचे फोन आयल्यार, कोणा लागीं उलयल्यार, खंय बैसोरून दुसरे कडेन गेल्यार दादल्याक आनी स्त्रियांक असलो दुबाव आशिल्ल्यांक दुबावूच आसून तांचे मदली ती पातयेणी उणें जाता. असल्या दुबावा वरवीं कुटुंबांत संबंद पातळ जाता, समजिकाय समजणी उण्यो जाता, संबंद अस्कत जाता, पातयेणी एकामेकांतय आसो तो विश्वास उणें जाता. पूण सांत थॉमासांतय आशिल्लो तो दुबाव वेगळोच. हांवें नीज गजल कितें म्हणून समजूंक जाय, हांवें 7 जाणां जावंक जाय, सारकी माहेत, सारकी समजणी, सारकी जाणवाई, खरो भावार्थ, नीज बरवसो हांची सतां हांवें सारकी जाणा जावंक जाय. देखून ह्या रितीचो दुबाव सांत थॉमासांतय आसलो. असलो दुबाव कसली फडकिरी खबर, फेक न्यूज आमी म्हणटा स्विकार करना. कोणेंय कितें सांगल्यार कानांत आयकून पातयेवचे व्यक्ती असलो दुबाव आसल्यार तशें करिनात. आनी असल्या खंयच्याय एका फोट खबर आयकूंक, तशेंच ती प्रगट करूंक ती बिलकूल तयार नात. त्या देखून सांत थॉमासाचो तो दुबाव आमी नेत्यात्मक जावन, या ऋणात्मक जावन, या नेगेटीव जावन काणयोचो न्हय, तो पॉझिटीव जावन, तो धनात्मक जावन काणयोंक जाय. सांत थॉमासाचो दुबाव एक क्वॉलिटी, गूण, एक शेगूण. इट इज अ वर्च्यू. ह्या दुबावा वरवीं ताका खरो भावार्थ लाभता. देखून सांत थॉमासाचो दुबाव आमचे थंय आसल्यार भोव बरें. सांत जुआंवाच्या वांजेलांत अध्याय 14 सोम्याचें एक महावाक्य आसा. हांव जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. हांव सत, वाट, जिवीत म्हूण सोम्याक सांगूंक प्रेरण जाल्लो, कारण जाल्लो सांत थॉमास. सोमी जेजू क्रिस्त निमाण्या जेवणा उपरांत ह्या शिसांक सांगता आपोवन, हांव बापा सरशी येता, म्हज्या बापा थंय साबार कुडां आसात, तातूंत तुमकां एक तयार करता. हांव पयलें येतां, म्हजी वाट हांव खंय येतां ती वाट तुमी जाणात, तुमकां कळीत आसा. हे आयकल्ले शिसांक कोणायकी सोमी कितें सांगता तें समजूंक ना. पूण सगळ्या शिसांनी समजले बरी प्रिटेंड केलें, समजले बरी एक नाटक केलो, नटन केलें. पूण थॉमासान तशें करूंक ना. ताचे थंय एक सवाल उदेलें, एका रितीचो दुबाव ताचे थंय आसलो. आनी सांत थॉमास तक्षण सोम्याक सांगता, सोम्या, तुवें आत्तां कितें सांगलें आमकां कोणायकी समजोवंक ना. तूं खंय येताय म्हणून तें आमकां कळीत ना तर तूं वेची वाट आमी जाणा जावची कशी, आमकां कळी जावचें तरी कशें. तो बळू जेजू म्हणटा, हांव सत, वाट आनी जिवीत. सांत थॉमास थंय दुबाव आसलो.
पयले फावटी शिसांक सांगाता आसल्या वेळार जेजू दिश्टीक पडून दर्शन दिता आसतना सांत थॉमस थंय नाथुरलो. सांत थॉमस पाटी आयिल्ल्या उपरांत शिसांनी सांगलें, आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या सोम्याक पळयलें, तो आमकां दिश्टीक पडलो, ताणें आमकां दर्शन दिलें. थोबळ सांत थॉमसान सांगलें अशें, सोमी जेजू पुनर्जीवन जाला तें सत तो दुबावूंक ना. भागार सोमी जें कितें तुमकां तें दर्शन दिलां, तुमकां तो दिश्टीक पडला, तर म्हाकाय त्याच सोम्यान दर्शन दिवंक जाय. आनी सोम्यान तें दर्शन म्हाका दिल्यार हांव ताच्या हाताच्या घायांचेर या ताच्या कडवळाचेर हात घालून फात येता म्हणून तो सांगता. आनी सोमी जेजू ख्रिस्त ताची आशा संपूर्ण करता. परत 8व्या दिसा सकडशीच थॉमस आसतनाय आसल्या वेळार दिश्टीक पडटा आनी ताचे हात आनी ताचे कडवळ दाखयता. आनी हें पळयल्लो थॉमस हो जेजू नीज सोमी, नीज देव म्हूण वळखून आनी तो भावार्थ परगट करता. आयच्या वांजेलांत अध्याय 20 वळ 14 तशेंच सांजुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 11 वळ 16 आमी आयकता, जवळो म्हणटात तो थॉमस. जवळो म्हणटात तो थॉमस हाचो अर्थ सांत थॉमसाक ताचो जवळो भाव आसलो वा आनी एक जवळें भयण आसलें म्हणलो अर्थ जायना. थॉमस म्हणलो हो शब्द हेब्रेव भाशेच्या ताम म्हणल्या नांवांतावन ताम म्हणल्या शब्दांतावन आयला. ताम म्हळ्यार ट्विन, जवळो, देखून थॉमस म्हळ्यार जवळो. ताका आनी एक जवळो भाव आसलो वा आनी एक जवळें भयण आसलें म्हणलो अर्थ न्हय. भागार थॉमस म्हळ्यार अर्थ जवळो, थॉमस म्हळ्यार अर्थ ट्विन. एका रितीन तूं आनी हांव त्या सांत थॉमसाचे जवळो वा जवळें. कित्याक सांत थॉमस थंय आसलो तो बरो भावार्थ, तो बरो दुबाव, तो भावार्थ, तें धैर्य, तो मुक्त स्वभाव, ताचें मुक्त मन, ताका क्रिस्त थंय आसलो तो मोग आमच्या जिवितांत रिफ्लेक्ट जावंक जाय. सत समजूंच्या आशेन, भावार्थ घट करच्या आशेन, देवाचें अस्तित्व थोड्या मापान जाणा जावच्या आशेन, सोडवणेचे मिस्तर फात येवच्या आशेन आमचे तें कसलेय दुबाव आसल्यार, कसलीय सवालां आसल्यार, कसलीय ते समस्या आसल्यार, आमची उणी समजणी, आमची उणी जाणवाई, आमचे बेविश्वासीपण हें सकड सांत थॉमसाच्या मजतीन आयच्या दिसा ह्या येवकर्साच्या संभ्रमा वेळार सोम्याच्या पांयां तळा समर्पया. अशें करता आसतना आमचो थंय आसलो तो बरो दुबाव, पॉजिटीव डावट, तो एक भावार्थ जावन आनीक घट जावं दी. आनी हेर एक पोटी त्याच सोम्याक आमी भेटताना, त्याच सोम्याक आमी मेळटाना, त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुमघरांत घेताना, त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ताक तबेर्नाकला मुखार येवन नमस्कार करताना सांत थॉमसा परी आमी म्हणया, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा.
भावार्थाची उसळणी आमी करया. सत म्हणटा देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्यारी गर्भी संभोवलो, अंकवार मुरयेतां जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जीवन जालो, सर्गार सडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्या बसला, तेंतान जिवया आनी मेल्ल्याची मुनशी बरोवंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. हे घडये मौनपणान आमची सर्व तेसावां मागणी देवाक आमी समर्पया. इगर्जमतेचें मुखेलपण घेवन भावार्थ सांबाळूंक तशेंच तस भावार्थ परगट करूंक मिनत घेवच्या. भगवन फ्रांसिसाचेर, आमच्या बाब साहेबाचेर देव आशिर्वाद घालून दी. सर्व बिस्पांक, सर्व याजकांक, धर्मीक भावां भयण्यांक ही सुवार्ता परगट करचें धैर्य फावो करून दी. आमच्या राष्ट्राच्या, आमच्या देशाच्या, आमच्या समाजाच्या मुखेलीं खातीर आमी मागया. तांचो स्वार्थ सांडून देशाच्या तशेंच लोकांच्या उदरगते खातीर वावरूंक बरें मन तांकां तोच देव दिवं दी. सर्व पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आस्पत्रेंत, घरांत वेगवेगळे पिडेंत वळवडून आसात. आमचे ती प्रत्येक रितीन कोरोना वायरसाचें, कोरोना पिडेचें बें आसा. ही पिडा आनी ह्या पिडेचो संसार ह्या देवाक आतां आमी समर्पया. हो संसार तो आपडून दी आमकां, तशेंच हर एकल्यांक गूण करून दी. काम नासतना वळवळतल्यां पासत, बुकेन वळवळतल्यां पासत दुबळ्यां खातीर आमी मागया. तांच्या कश्टांत, तांच्या समस्येंत परिहार लाभचे तसले बरें मन सकडांनी दिवंक देवाची कृपा हर एकल्याचेर मागया. सर विद्यार्थी पासत, भुरग्यां पासत आमी मागया. ह्या दिसांनी शिकपाचे जायते अडखळी अडचण आसा. ही अडचण, ही अडखळ पयस करून दी आनी सकडांक नीज समजणेन, खऱ्या जणवायेन बरोवंक देव तांकां फावो करून दी. ही मागणी, आमची खासगी मागणी, आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांची सर्व मागणी त्याच सुम्या जेजू मरिफात देवाक आमी समर्पया. तो जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. गोवांचो आनायल्यान स्वीकार कर बापा. वायंदकांचो आनायल्यान स्वीकार कर बापा. आमकां साथ भेटयता
स्वीकार कर कानिक मोगाचे ओ तामचे कृपेशिव दैविक देणे सगीची स्वीकार कर कानिक मोगाचे ओ तामचे कृपेशिव दैविक देणे सगीची म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हेम तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता भगेवंत तोमासा परी जेजू आमचो देव म्हूण वळखून तुका दिन वाचता. आमची भेटवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बाबार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां कोरपा दी. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तें उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशाक बरगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर थीर आनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण ससूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली,
तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवसता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवंत जुजेटी सोपती, भगेवंत धर्मदुता, सांत थॉमस आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजू सम्यान, जेजू देवान आमकां मागोवंक शिकयलां, ताची उतरां पातयेवन देवा बापाक आमचो बापोय म्हूण भवार्थान पातयेवन आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका वांटून घेवया. देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता. आमची खाकूत कर. देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढता. आमची खाकूत कर. देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढता. आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचेर आमची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सकड सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जिविताक म्हाका सांबाळ. जेसू मोचा देवा. जेसू मोचा राया. जेसू मोचा जीवा. मोचा देवा. मोचा सर्वा. जेसू मोचा देवा. जेसू मोचा राया. जेसू मोचा जीवा. मोचा देवा. मोचा सर्वा. कैसो बसो हांव सोदून करो स्वा. तुजे लागीं सासा सोमिया. म्हाका जिवी दिवचे वोदा. जेसू मोचा देवा. जेसू मोचा राया. जेसू मोचा जीवा. मोचा देवा. मोचा सर्वा. जेसू मोचा देवा. जेसू मोचा राया. जेसू मोचा जीवा. मोचा देवा.
सर्वा तुजे हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल आनी खिळ्यांनी केल्ले घाई पळय आनी की दुबाव नाका पूण भावार्थ धर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पळय नासतना भावार्थ धरता ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भावार्थान वळखून आमी तुका दिन वाचता. बगेवोन तोमासाचे विनवणेन आमचे दिसपट्टे जिणयेंत आमचो भावार्थ करो म्हूण करण्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद भगवंत धर्मदूत भारताचो आपोस्तल सांत तोमासाची बागी परब मागता. सांत तोमासाचो भावार्थ त्याच देवान सुम्या जेजूक पातयोंक आमचो सोडवणदार जावन तें भाग दिला. हो भावार्थ दिसपट्ट्या जिणयेंत सदांच सांबाळूंक जाय जाल्ली कृपा तुमचेर आमी मागता. सांसळा तुजी दर्या वेळेरी दोनी रुखाच्यो सोमी देव तुका करूंक आशेता. पागी मनशाचो सोमिया वेता सोलोन तुजे संगीत आयकोंक आशेता. तर मोजो पाटला देखुती शेतान कणसन भरलेले लुनेक तायाती जाशी वावराडी शेतान सोम्याच्या बागी सर्गीच्या सोमिया हावेता. सोलोन तुजे संगीत आयकोंक आशेता. कोण मोजो पाटला मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरे आशिर्वादी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगेन क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.